मग सोम्या तुझ्यावर त्या प्रेझेंटचा खातीर आमी तुका करता तूं यावे covenant keeping God, unchanging God. बदल नको देव मनशाची काळ जाणा आसूं देव मनशाक तुजे खातीर प्रत्येक केल्ल्याक तुका भियेतल्याक तुका मान दितल्याक तुजी सेवा करूंक आशेतल्याक तुजी खुशी करूंक आशेतल्याक सोम्या तांचे सांगता केल्लो सल्लो सस्ताच्या सस्ताक पाळसो देव संततेपणान तूं आमचो देव आमच्या भुरग्यांचो देव तांच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांचो देव तूं जावन आसा सोम्या देखून ह्या जाग्याचेर आमी हांगासर रावून ह्या विसावाच्या म्हयन्यांत प्रत्येक फावटी आमच्या काळजाची आशा ती तुज्या काळजाच्या आशे सारकी जावं देखून आशेता देखून आमकां सगळी म्हाका माग आयकतल्याक माग सोम्या तूं उलय हांगासर मागता हांव जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन. तुजे कडेन संदेश नोट्स हांवें बरोवन ते दवरचो आनी तो भोवशा 3-4 संडेक पावचे येतलो आसा तो कावर करच्या तितले साध्य तर नांव म्हाका भोगता ऑलरेडी आमी 10 मिनटां आसात 5 मिनटां आसात 10 वरांक सो अबाउट 50 मिनिट्स 50 मिनिट्स म्हाका आसात सो ह्या वेळाचेर देव कितें सांगूंक आशेता तें सांगचे खातीर पवित्र म्हाका कृपा दिवं दी पवित्र म्हणजे फ्लो ऑफ थॉट्स ते सारके रितीन जावंक करूंक दी म्हणून हांव आशेता सो आयचो संदेश जावन आसा एनलार्ज माय बॉर्डर्स टू ग्रो गो एंड टू गिव म्हजी घड विस्ताराय सोम्या वाडोवंक वसोवंक आनी दिवंक आनी स्क्रिप्चर भाग हांवें काण गेला 1 Chronicles chapter 4 9 to 10 इतिहासाचें पयलें पुस्तक 4 अध्याय 9 आनी 10 आमकां सगळ्यांक गोत आसा हांव क्विकली आय वॉन्ट टू रीड इन इंग्लीश देन आय विल रीड इन कोंकणी एज वेल. नाव Jabez was more honorable than his brothers, and his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain. And Jabez called on the God of Israel, saying, oh, that you would bless me indeed, and enlarge my territory, that your hand would be with me, and that you would keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him what he requested. कोंकणींत भाशांतर तितलें सारकें म्हाका दिसोंक ना म्हाका त्या देखून हांवें इल्लेशें तें बदली करून सारकें म्हाका मागून परतून चेंज करीत ह्या हाका आयलो सो तें सांगतासतना कोंकणी भाशांतर तें पाड तें म्हूण सांगचें तसलें तांकां भाशांतर करपाक सगळ्या घालचें म्हजो उद्देश न्ही एंड आय वॉन्ट दीस ऑन रेकॉर्ड तो उद्देश न्ही पूण तें थोडे प्लीज गरज आसा की तें सारकें करचे खातीर आमी चड भाशांतर करपाक कोणें केलां तांच्या मेहनती खातीर देवाच्या कृपे खातीर आनी आमकां एक कोंकणी बायबल तांच्या मुखांतर आमकां मेळ्ळा देखून आमी तांकां आभारी जावन आसा आनी मान करता ओके सो हें हांगासर हांवें भाशांतर तें करेक्ट करून बरयल्लें अशें हांवें हांगासर आसा ओके जाबेज आपल्या भावामध्ये भोव मानादीक ताच्या आवयन ताका जाबेज म्हणून नांव दिल्लें कित्याक तिणें म्हळें हांवें ताका कश्टांनी वा दूख सोंसून जल्म दिलो जाबेजान इस्रायलाच्या देवाक उलो मारून म्हळें ओ तूं निजायकी म्हाका आशिर्वाद दी आनी म्हजो प्रदेश तूं विस्ताराय वा म्हजी घड तूं विस्ताराय तुजो हात म्हजे सोय आसो म्हाका वायटांत हांव राख आनी म्हजें हांव दूख आसा जावंक सोडी नाका देवान ताका ताणें मागलेलें तें दिलें देवान ताका ताणें मागलेलें दिलें God granted him that which he requested. आमेन म्हणया की देवान ताका कितें दिलें ताणें मागलेलें तें दिलें देवान ताका ताणें मागलेलें दिलें
आमचो देव मागणे आयकोचो देव. आमचो देव काळजान पावन कितें आमी सांगता ताका सोदून खऱ्या काळजान आमी मागता ते दिवचो देव. जाबेजाक दिल्लो देव म्हाकाय दिवचो देव. सोलोमोनाचो देव आज आराधनांत ताका आमी म्हणलें ते हर एक नीज जावन आसा आनी परतून हांगासर डिक्लेअर करता हांव त्या याहवे विशयान तो सोलोमोनाचो देव. याहवे म्हजो देव बरो देव. सो संतते पर्यंताचे उतार पाळचो देव, वाचवणे पाळचो देव, तुका पळोवचो देव, तुजें समर्पण पळोवचो देव, तुजीं दुखां पळोवचो देव, तुज्या काळजाच्या गुंडायेंत तुवें उबारले ते मागणे ते पळोवचो देव आनी आयकोचो देव. तेंच आमी वाचता ताच्या उतरांत परत परत आमी ते पळयता. हालेलुया. देवान ताका ताणें मागलेलें तें दिलें. देव म्हाका हांवें मागलेलें तें दिता. हांवें खऱ्या काळजान जाबेजा बरीता हांवूय मागूं जाल्यार या हेर दुसरे कोणी आसात बायबलांत तांचे मागणे देवान आयकल्ले वट्टे रितीन आयकोन तांकां एका विशेष रितीन सल्लो येयल्लें ते म्हजे खातीर जर म्हजे ते दिस आशा आसा तेंच समर्पण आसा तेंती एक येदोळसर जाल्लें पुरो सोम्या हें पुरो म्हाका तुका ब्रेक जायचें. हांवें सवय जियेवन आसलें पुरो सोम्या म्हाका एक नवो अभिषेक तुवें बसायलें तसलें तुवें योजीत केल्लें तसलें म्हाका जायचें म्हणचें तसल्याक देव साथ दिता. हालेलुया. कितें दिता तर तो हांवें मागलेलें दिता. हालेलुया. मागनांतल्यान दिना. हांवें मागलेलें तो दिता खऱ्या काळजान. पूण केदार जाबेजान हें मागणें केलें. हें मागण्याक थोड्यो संगती आसात सात जाल्यार ते पळयना पूण आमी पळोवचो उद्देश सोमी आज आमकां उलोवंक दी. Enlarge my borders to grow, go and give. ते करचे खातीर पूण जाबेजाचे जिणेंत पळोवप केदार जाबेजान मागणें केलें आनी कितले फावटी हें मागणें ताणें केलें. कितले फावटी म्हूण हांगासर उल्लेख ना. हांगासर ना कितले फावटी. हांगासर एक फावटी मात्र बरयला. तासोबत एकच फावटी ताणें मागणें केलें की I don't think so. It was a prayer that was going on in his heart. He was frustrated. ताचें जिवीत कितें he was fed up with how he lived his life without being blessed. देखून तो सांगता म्हाका तूं आशीर्वाद कर. Oh that you would bless me. Why he asked? Because he was not blessed like the way he thought he should be blessed. देवाच्या उतरांत पळोवन तो चिंता हांवें कशें आशिर्वादांत आसा आसलें की त्या आशिर्वादांत हांव जिवंक ना. म्हाका तें फावोच आसलें. म्हाका देव दिवंक शकता. मागतल्यान there are great possibilities. Great possibilities. To everyone that prays, there are great possibilities that God can do, not man can do. When you pray, you can do what God can do. When you don't pray, you do what man can do. केदार तूं मागताय केदार तुका करूंक जायनातलें मनशाक करूंक जायनातलें देवान करचें तसलें करूंक तुका साथ जाता. आमेन म्हणयात की देव तुका सांगता जाल्यार तुज्या काळजांत हांव एक समर्पण आसूंक साथ जावं दी. ओके. सो हांगासर आमी पळयता he was fed up how he lived his life and without being blessed, always causing pain. तो मागणं करता पण पळयतात आमी. Then I may not cause pain. That means he was causing pain. Whom was he causing pain? कोणाक तो दूख आसा करतलो. ताकाच आसा दूख आसा करतलो ताणें जियोवच्या रितीन आनी ताच्या कुटुंबाच्या की हेरांकी ताच्या भोंवतणच्या. That's why he says that desperate. He is saying, Lord, I want this to stop. I want this cycle to end. हे एक सायकल ते परतून करचें आसा पळय हांवें कितले प्रयत्न केले म्हणजे काम जावना पूण आज म्हाका तुवें ब्लेस करी आनी ती सांगड ती सायकल ते परतून जावचें तें म्हणजे हांव तें स्टॉप करीजे. आज कसले आमचे कडेन कसले मागणे आसा आमच्या जिवितांत पळयत आसतना खंयचेय देव आमचे मागणे आयकोचो देव जावन आसा. He wanted that to stop. Is there something in your life you want to be stopped? तुझ्या जिवितांत खंयचेय सोबयेचें ह्या खंयचेय दूख हाडचें तसलें खंयचेय सक्सेसाक वचोंक जायनातलें तसलें बरें एक फावटी केल्लें तें जाता म्हणटासतना तें सुट्टा. शिराक थोड्याचो तेंच आयकोंक मेळटा
आमकां जाबेजाक एक नांव आसलें, ताच्या फाटल्या त्या जिणयेक रावन ताका तें चितकोन रावलें, ओके, ताचेर अणटून तें रावलें. कितें पेन, ताका पळयलें तशें पेन केम म्हणटाले कोणा, आय डोंट नो. आतां थोडे फावटी म्हणटात तमाशेकर, फ्रेंड्स थोडे फावटी सांगतात यू आर ए बिग पेन मॅन. थोडे फावटी परतून परतून म्हणटात, तशेंच म्हणटात, ओके. ताका तशें म्हणटाले सगळे, पण ताच्या जिवितांत तशें तो एक शिरातो लागून गेलो. ल्हान बाळशें आसतना ताका आवयन तें नांव दवरलें उपरांत. आनी हांगासर वाटलो तो ताच्या भावाच्या मोदेगांत आसा. तांच्या विशयान आमकां सांगना, पूण हांगासर सांगता ही वॉज मोर ऑनरेबल दॅन हिज ब्रदर्स. तो चड मानादीक तो जावनासलो, ओके, मानाक पात्र, तरी ताका पेन म्हूण म्हणटाले. आनी देव सांगता, देवा कडेन तो सांगता, सोम्या हे रावंक जाय, म्हाका तुवें निजायती ब्लेस करी दे. आमी थोडे फावटी म्हणटा ब्लेस करचें म्हणटा, हांगा तो सांगता निजायती ब्लेस, that you would truly bless me indeed. कोंकणीन सांगता निजाकी आशीर्वाद कर. आमी आयकलें, निजाकी आशीर्वाद कर. म्हाका आशीर्वाद म्हणून जावचें नाका. I want to truly be blessed by you, not by man, but I want to be blessed by you, Lord. Yahweh, covenant keeping God. I want to be blessed by you. I want the church to be blessed by you. I want my family to be blessed by you. I want my children to be blessed by you. I want my business to be blessed by you. तुवें निजाकी मुझे तुझ्या आशीर्वाद घालूंक जाय. आनी तुवें आशीर्वाद घालता आसतना तें सगळ्यांक दिसता, पळोवप सगळ्यांक दिसता. आपल्या आयतारा आमी ते उतार पळयले, ताच्या फाटल्या आयतारा कितें सर्वेस्परान आमचे खातीर वर्ती मातकार्यां केल्यात. कीर्तन 126 आमी पळयले, सर्वेस्परान आमचे खातीर मातकार्यां केल्यात. आनी दुसरे पळोवन म्हणा लागले सर्वेस्परान तांचे खातीर मातकार्यां केल्यात. ते दिसतात देवान करता आसतना आमकां तसलें ब्लेसिंग जाय सोम्या, आमकां तसलें ब्लेसिंग जाय सोम्या. आनी आराधन करता आसतना म्हज्या काळजांत पळय ती एक खात्री सड जाली. आमी कितले सड भावार्थान आराधन करता की ताचें नांव सुबरता की त्याच नांवाचेर तसो आमचो आसरो. बी स्टील एंड नो दॅट आय एम गॉड. हांव तो देव. तूं थोडे फावटी तूं निशब्द राव. गलतो केल्लो सड जाता. तुवें तुज्या समस्या विशयान उलयल्लें सड जाता. तुवें पुरपुरयल्लें सड जाता. इतलो वेळ ओके राव आनी पळय हांव कोण म्हणजे तें. हांव तो तुजो देव, तुका आपयल्लो देव, तुका तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका आसा केल्लो आनी तुका कवळटावन जाणा आसलो देव, तुका थंयच आपोवन दिल्लो देव, तुका एक उद्देशान दवरला. आनी तो सांगता आज आमकां हांगासर सांगता तुका हांगासर हाडला जाल्यार एका उद्देशान हांवें हाडलां. कोण उद्देश जाणा आसतात ती तपासून थंय हांगा धांवनात. कोण उद्देश जाणा आसतात तांकां एक दर्शन एक देव कितें सांगता की ते पळोवंक आशा आसता. त्या खातीर मोल दिवन ती थंयसर रावतात. हालेलुया. सो देवान तुका एक उद्देश दवरला. देवान तुका एक मागणें दिला. देवान तुका एक आशा दिला तुज्या काळजांत. केदाळे ती आशा कितले जाल्यार ती सोडून वचना. ते मागणें केदाळे सोडून वचना. कितलीं वर्सां जाल्यार म्हज्या जिवितांत हांवें पळयलो आज पर्यंत सोम्याक वळखून आज पर्यंत. सो देवान सगळ्या तुज्या काळजांत तूं म्हाका सोदतना हांव तुका मेळटलो म्हूण सांगिल्लें तें उतर जेरेमायाच्या ग्रंथान आमी वाचता 19:13 म्हूण चिंता. Doesn't matter, we are not going there. सगळ्या तुज्या काळजांत तूं म्हाका सोदतना हांव तुका मेळटलो म्हूण समज सांगता. There is no doubt about it. Okay? There is no doubt about it. आनी हांगासर कितें आमी म्हणटा देवान ताका ताणें मागलेलें तें दिलें. हर एकी कितें सकट म्हणल्यार आमी परतून तें पळोवचें जाल्यार आमकां कळटा. गॉड ट्रूली ब्लेस्ड हिम. ही सेड यू ब्लेस मी इंडीड. आनी 11 पळयता आनी गॉड ग्रांटेड वॉटेवर ही प्रेड. सो तुवें विचारलें, तुवें मागलें, हर एकी तो दिता. ताच्या महिमे खातीर तें आशेत आसतना, दुसऱ्याक दूख जायना असले खातीर तुवें विचारता आसतना, गड विस्तारची कित्या खातीर?
देवानं मोईचे देवानं अब्राहमाक एक उतार दिले, ताका बायराक येत आसतना ताका सांगलें आय विल ब्लेस यू, इन ब्लेसिंग आय विल ब्लेस दी म्हणटा मागीर तो ऑफकोर्स. पूण स्टार्ट आरंभाक तो सांगता हांव तुका ब्लेस करता, हांव तुका आशीर्वाद करता, तुझे थंय हांव सगळ्या संवसाराक आशीर्वाद करता, सगळ्या कुटुंबाक आशीर्वाद करता. आय विल मेक युअर नेम ग्रेट, तुझे नाव हांव व्हडलें करता, व्हडलें करता. ते कोणा खातीर? ते म्हजे खातीर, म्हजे खातीर. म्हजें नाव व्हडलें करून तो सांगता. पूण आमी तें आशेवचें, आमकां जाय ताचें ब्लेसिंग आमचेर रावो, आमी दुसऱ्याक ब्लेसिंग जावचे खातीर. त्या उतरा सेक्शन मागीर हांव येता, पूण थंयसर एका देवळा वचोंक आमकां वेळ मेळना जाल्यार तो सांगता एंड यू विल बी अ ब्लेसिंग, आय विल ब्लेस यू, ओके, एंड यू विल बी अ ब्लेसिंग. तुका आशीर्वाद करचे कित्या खातीर? तुवें दुसऱ्याक आशीर्वाद जावचे खातीर, तुमचो आशीर्वाद जावचे खातीर, तुका देव आशीर्वाद करतना तुमचो आशीर्वाद जावचे खातीर. आनी आज आमी मागचे तें देवा आमची गर्द विस्ताराय, तें पुरो ताका केल्लें तें आमकांय कर, कित्याक आमकां आमचे खातीर जिवंक आमकां नाका, आमकां ब्लेसिंग जावंक जाय, आमी दुसऱ्याक आशीर्वाद जावंक जाय, आमी दुसऱ्याक दूख पावोवंक न्ही, दूख थांबोवंक आमकां धाडी जाय. काळजां घडसूंक तुवें आमकां दाखयलें, दानसतेरांक सुटका तांकां भासावंक तुवें तें प्रेरकात्मक दिलाय न्ही, तें आमचें काम चड आनी चड जावचें आमकां पळोवंक जाय. हालेलुया. God truly blessed him, enlarged his territory. What is enlarging territory? His hand remained with him. ताणे विचारलें सोम्या तुजो हात म्हजे सांगता सदांच आसूं, let your hand be with me. Okay? तो सांगता आनी keep me from, what does he say? Keep me from evil. विघ्न म्हणजे तांव पयस कर, वायट तांव म्हणजे तांव पयस कर. ओके, कोंकणींतले सारकें केल्लें तें आमी उडास दवरल्यार तें तुमकां बरोवंक जाता जाल्यार यू आर वेलकम. ओके, तें कितें सांगता थंयसर तो सांगता एंड दॅट यू वूड कीप मी फ्रॉम इविल. वायट तांव म्हाका पयस दवर, वायट तांव म्हाका राग, वायट तांव म्हाका निवार. ओके, हे मागणें आमी देवाच्या उतरांत पळयता. एंड दॅट आय मे नॉट कॉज पेन, म्हाका दूख आसा करूंक सोडनाका. हांव गेल्ले कडेन म्हज्या संबंधांनी, म्हज्या घरांत, म्हज्या शेजारांत, म्हज्या इश्टा खातीर, म्हज्या कनेक्शनांत खंयसरी दूख हांवें आसा करूंक सोडनाका. आसता हांव म्हजी हिस्ट्री म्हजे तें बदलोली, येदो मसर तशें आसलें, पूण आज देवा आसता हांव हे सकट रावन वचोनी आनी आसता म्हाका ब्लेसिंग जावंक जाय. सो देवान ताचें मागणें आयकलें, दर्येकी तें मागणें आयकलें. ताचें मागणें आयकलो सोमी तुजो आनी म्हजो सोमी नेमी, तुजो आनी म्हजो सोमी नेमी, तुजें आनी म्हजें मागणें आयकोसो सोमी नेमी पो. हालेलुया. कडाप आमचें बरें आमी म्हज्या जिणेचें कडाप तूं, म्हज्या पातयेचें कडाप तूं. हांव तुजेर विश्वास ना, तुका उलो मारता. हांगा जाबेजान तशेंच उलो मारलो आनी उलो मारतना देव ताका आयकलो. आमी गायिल्ली करतना ती सांगतात ताणें मागल्या अशें, हायड मी अंडर युअर विंग्स. या वायट ताका म्हाका निवार म्हणटा आसतना ओके तो सांगता. Hebrews chapter 13:8 कितें म्हणटा आमकां सगळ्यांक बोलता आसा, Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Jesus Christ is the same. जेजू ख्रिस्त काल आज सदां सर्वदा तो एकच जावन आसा, बदल नासलो. तोच तो ताच्या सभेंत तोच तो, म्हज्या कुटुंबांत तोच तो, म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत तोच तो, म्हज्या समस्यांत तोच तो, बदल नासलो. बिझनेसांत तोच तो. हालेलुया. खंयच्या मापान तो काम करता, बदल नासलो जेजू. खंयच्या मापान तो काम करता, हांवें चिंतच्या की, हांवें मागच्या की, अदीक चड धाराळ मापान तो काम करता. Ephesians chapter 3 verse 20. ओके, थंयसर परतून आमी ते गालिचे पडटात ते डिग्रीस ते अदीक धाराळ चड मापान आमी चिंतच्या की, आमी मागच्या की, ताच्या की चड कसो जावन आसा. हालेलुया. आमी मागच्या की, आमी चिंतच्या की, अदीक चड धाराळ मापान. जाबेजान ते मागणें करतना म्हाका आशीर्वाद दी म्हणटना ताका भोवशा देवान
वडिलांनी सांगलें अब्रामाच्या जिवितांत एक घडी थंयसर आमी या ताका भविश्य देवान अब्रामाक ब्लेस करतना म्हणली उतरां मदींत आशिल्ली जाली ओके जालें ताणें उडास काडलो ब्लेसिंग मीन्स वॉट गॉड ब्लेसिंग मी देवान म्हाका आशिर्वाद केल्या कितें जाता तें ताका उडासाक आयिल्लें जावया आनी तें आमी पळयता उत्पत्तीच्या ग्रंथांत 12व्या अध्यायांत 2 आनी 3 वचनां थंयसर आमकां अशें वाचूंक मेळटात हांव तुजें नांव एक व्हड बरें जावूंक जायतलो तुजें नांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव व्हडलें करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद तूं जातलो एक आशिर्वाद तूं जातलें एक आशिर्वाद तूं जातलो एक आशिर्वाद तूं जातलें एक आशिर्वाद आज तें सायकल आमी ब्रेक करया आज हांव जातलो एक आशिर्वाद ताणें म्हाका आशिर्वाद केल्ले सोम्या आज खंयचेय सायकल आसा जाल्यार खंयचेय शिरापाचें सायकल आसा जाल्यार खंयचेय पाटां आमकां आणटलें जाल्यार आमचें वयर आसा जाल्यार खंयचेय दुसऱ्याने दिल्लें या आमीच आमकांच म्हणलें तें आमी सोबत फुडें फुडें आमी आमी आमचे सुवेक शिराप उसारतात जायना आनी सोन सोडया अशें कोणाक कळना हांव कितें करता कितें पळयता कितें म्हजी कसली संवय म्हणलें आनी हे आयतारा दीस मात्र आमकां आयकूंक मेळटा फुडें फुडें आमी आमी सरखड करूंक शकता म्हणलें आज सोमी जर ताचे आशिर्वाद म्हाका दिता ताका हांव सगळ्या काळजान सोदता ताचे कडेन मागता सोम्या आज हे मुक्त कसो दे आज टुडे इट हॅज टू एंड सांगया आमी आमकां आमच्या भितर आमच्या मोती भितर आमच्या काळजा भितर हे आज मुक्त नसाचें हांगासर तें पुरोन आसाचें हांगा हांव परतून ताका काडून व्हरोंक ना जेजूचे आशिर्वाद घेवन ताच्या उतराचें सत्तेन पवित्रतेच्या सत्तेन तें मोल हांगा हांव जैत जोड नवें एक पर्पज एक विजन एक दर्शन घेवन एक उद्देश घेवन हांव सोम्या खातीर जेवंक वयतलो आनी सोम्याक हांव व्हडली कामां करूंक शकतो हालेलुया ताणें म्हाका आपयलो ताणें आमकां हर एकल्याक आपयलो ताणें आमकां हर एकल्याक आपयलो क्रिस्ताक आमकां ताणें दिलो बापान आमकां हर एक दिला म्हणून सांगता देवाचें उतर आनी एक वस्तू वेळ आमच्या जिवितांत आमी करसिला आमी सोलमोन्यान चिंतून सोलमोन्याची उतरां चिंतून आनी देवाचें उतर कितें सांगता तें आज आमी घेवच्याक सोमी आज आमकां आपयता तूं जातलो एक आशिर्वाद दूख दिवच्या बदलेक आशिर्वाद जावंक जालें मागलें देवान ब्लेस करतना आमी एक आशिर्वाद येता उसराक जाकोबान कितें म्हणलें देवा तो थंयसर त्या पेनियन जाग्याचेर 32व्या उत्पत्तीच्या ग्रंथान 27 थंयसर आमी पळयता जाकोबान कितें म्हणलें देवा लागीं तो म्हणलो तुवें म्हजेर आशिर्वाद घाल्या शिवाय हांव तुका सोडिना तुवें म्हजेर आशिर्वाद घाल्या शिवाय हांव तुका सोडिना हे कसले आशिर्वाद येदो नुसतं देवान आशिर्वाद दिवं ना ताका ते गेल्ले कडेन पुरा ताचे पुरो उपोळ ताचे आस्त सकट चड केली देवान पूण हांगासर तो इज आस्किंग फॉर ए पर्टिक्युलर ब्लेसिंग देवा तुवें आशिर्वाद करता आसतना ते पयलेचें कितें आसा की घडटल्लें कितें आसा की तें म्हजें नांव सोंग येता आनी हांगासर आमी पळयता ताचे तो विचारता तो मनीस वा देवदूत वा देवस थंयसर आयिल्लो तो ताचे कडेन जुस्सो कित्याक म्हळ्यार थंयसर आमकां तें स्वस्थ कितें म्हणून कळोवना पूण जाकोबाच्या उतरान आमकां कळटा हांवें देवाक मुखामुखी पळयलो हो देवाचो जागो म्हूण तो सांगता पेनियन आनी तो ताचे कडेन विचारता ब्लेस कर म्हाका तुवें म्हजेर आशिर्वाद जाल्या शिवाय हांव तुका वचोंक सोडचो ना म्हणटा आसतना तो सांगता तुजें नांव कितें विचारलें त्या मनशान जाकोब ताणें जाप दिली ओके जाकोबाचे आमकां सगळ्यांक कसं ताचे अर्थ कसो म्हणून हांव चिंतता जाकोब म्हळ्यार सप्लायंटर रायट सप्लायंटर डिसिवर तो मोस करतलो वंचनान तो घेवचो करतलो ताणें ताच्या जिवितांत तशेंच जाल्लें म्हणल्यार आमी पळयता पूण कितें सांगता तो ताका सांगता ह्या फुडें तुजें नांव जाकोब न्ही बघा इस्रायल कित्याक देवा लागीं आनी मनशा लागीं तूं झुजलाय आनी जैतें जालाय जाकोबान ताका विचारलें उपकार करून तुजें नांव कितें म्हूण म्हाका सांग पूण ताणें ताका फाटीं सवाल केलें म्हजें नांव कित्याक विचारताय उपरांत ताणें ताका आशिर्वाद दिलो उपरांत ताणें ताका आशिर्वाद दिलो हालेलुया उपरांत ताणें ताका आशिर्वाद दिलो आनी ते आशिर्वादा सांगता ती सकत आयली देवाची सकत आयली ताचेर बदलल्लें एक जिवीत जिवच्या खातीर
झुजून जैतेवर चाललो मनुष्य सांगता आणि देवा सांगता अधिकार आसलो स्थान आसलो देवा मुखार धैर्यान रावचे नसलो देवा आणि मनुष्याकडे धैर्यान रावूंक शकचे तसलो ताका कितें जाकोब म्हणटा हांवें देवाक उतरून पळयला तरी हांव जिवंत उरला देखून त्या जाग्यार पेनियर म्हणून ताणें नांव दिलें देवान ताका आशिर्वाद दिले जाकोबाक एक पास्ट आसलें पयलींचें जिवीत एक ताका एक पाड नांवान सांगलें तें ताच्या थंयसरी ताच्या आवयन ताका हें दिल्लें आमी पळयता जामेजाक दूख दितलो नांव आयिल्लें दोगांयची जिवीत देवान आशिर्वाद करून हेरांकी आशिर्वाद जायशे ती बद्दली अब्राहमाक मात्र न्ही जाकोबाक जामेजाकी दुसऱ्यांक आशिर्वाद जायशे ताणें केले आमचे फाटलें जिवीत दुसऱ्यांक आशिर्वाद जाय नासलें तसलें या तूं करचें तसलें जावं जमयें पूण देव तें बदलूंक शकता काळजाची आशा आसल्या ओके आज आमी आशेचे देवान आमकां विशेष रितीन बदलुचे खातीर सो कितें ताचे आशिर्वाद तूं निजाळ की म्हाका आशिर्वाद दी आनी म्हजो प्रदेश तूं विस्ताराय मागणे परत हांव एक दिवस वा म्हजी घड तूं विस्ताराय तुजो हात म्हजे सुमार आसूं म्हाका वायट जावं राग आनी म्हजें नांव दूख आसता जावं सोडिनाका सो निजाळ की म्हाका आशिर्वाद दी म्हूण ताणें मागलें आनी तें ताका मेळ्ळें की देवाचें उतर सांगता देवाच्या उतरांत फोटिनांत आनी थंयसर कितें आसा तशें थंयसर बरयता सूख जालें जाल्यार सूख म्हणून दाखयता सत आसलें सत सांगता देवाच्या उतरांत ताका सांगलें देवान कितें ताणें मागलें तें सगळें ताका दिलें दुसरी संगत ताणें मागली म्हजो प्रदेश विस्ताराय गड विस्ताराय हांवें हेरांक आशिर्वाद जावंक ना या हांवें आशिर्वाद जाल्लें पावोंक आमचे विशयान चिंतचें जाल्यार आय एम कमिंग बॅक आउट टू आवर रिलेवन्स हियर म्हाका दुसऱ्याक हेरांक आशिर्वाद जाल्लें पावना कोण कोणी उंचे आसात ती हांगासर देवा म्हाका हांव जाणा इल्ल्या मट्टाक आशिर्वाद जालो हांव इल्ल्या मट्टाक आशिर्वाद जाल्या पूण म्हाका आनी चड व्हड आशिर्वादाक पावोंक जाय म्हाका आनी इल्लें चड पळोवंक जाय गड दिसताचे म्हळ्यार कितें तुजे स्पियर ऑफ इन्फ्लुएन्स या तुजो जागो तुजी आस्त तुजें कितें गड आसा की तुज्या जाग्याची ती गड आनी कितें कशें वाडोवंक जावचें आमी तशेंच वाडोवंक जायना आमकां कोणें दिल्यार वाग ती पडची हांगासर देव तो दिवचो जावन आसा आनी तो सांगता देवा कडेन म्हजो प्रदेश विस्ताराय आमचो प्रदेश विस्तारावचो देवान जावन आसा ओके आमचो प्रदेश आमचे कॅपॅसिटी देवा कडेन मागून आमी थोडें करूंक आसा सांगात आमी आयजाया 54:2-3 नॉट कॉन्ट्रडिक्टिंग दॅट ओके थंय देव सांगता तूं हें करूंक आसलें तूं कर हांव म्हाका करूंक आसलें हांव करता म्हणून तो सांगता सो हांगासर जापेसान आनी आमी म्हणजे ताच्या मागण्यांत आमी वांटेली जावन आमी मनचे जावन आसा हेरांक आशिर्वाद जाल्ले म्हाका पावना म्हाका दुसऱ्या पासून आनी व्हडले आशिर्वाद कर चड जाणांक म्हाका आशिर्वाद कर चड जापी हाडचे चड पोळ दिवचे चड जुवां पडचे चड खतखत्या उमाळ्यांनी भरलेले तसले मागणे म्हाका करूंक म्हजी गरज विस्ताराय मागण्या झुजाऱ्या खातीर ती एक गड आमी विचारया ह्या जाग्याचेर बसून यहोवाच्या मुखार याहवेच्या मुखार सोलोमोनाच्या देवाच्या मुखार हर एक पळोवच्या मुखार हर एक काळजांत आशा घालचे ताची बरी खुशी करूंक आशा घालच्या त्या देवाक पळयतले देवाक आमी सांगयात म्हजी गड तूं विस्ताराय म्हजें स्पियर तूं विस्ताराय सोम्या हांवें उतार मानतना आनी म्हज्या आराधनांत चड उब दाखोवन पवित्रतेचें उब दाखोवन म्हज्या उतरांत हांवें उतार शेअर करता देवाचे उतार शेअर करता आसतना हांव उलयता आसतना तुका घेवन तुका मॅनिफेस्ट करूंक म्हाका तूं साध्य कर चड प्रकट आनी यश तूं कर चड आत्म्याचेर प्रभाव म्हज्या नांव पडूं दी चड आत्म्याचेर म्हज्या नांव प्रभाव पडूं दी सोम्या हांवें वेता आसतना हांवें उलयता आसतना तसलें प्रत्येक काम म्हजें नांव तूं कर म्हज्या भावार्थाची गड विस्ताराय सोम्या म्हज्या भावार्थाची गड विस्ताराय सोम्या हांगासर आसा ती कोणी तुमची सोम्या कडेन म्हज्या भावार्थाची गड विस्ताराय सोम्या म्हाका पळोवंक जाय तें म्हाका पळोवंक जाय अद्भुत सोम्या हांवें मागता आसतना हांव उलयता आसतना हांवें सांगता आसतना
सांगता आसतना म्हाका अद्भुतां सरी जावची पळोवंक जायचे आमी डिक्लेअर करतना ते जायचे थंयसर ते बांदले ते बांद आसतना बांदले जायचे सुटयत आसतना सुटले जायचे सुटका वचतना सुटका तांकां मेळा जाय जो मोड वसा जाय सोम्या तुजो भावार्थ सडय तुजे सांगता रावन उलोवंक तुजे सांगता रावन उलोवंक अद्भुतां सगळ्या पिडाक मुंजावचे पळोवंक म्हाका फाव कर हांवें सुवार्थ दिवची चड आनी चड फळ दिवंक फाव अशें म्हजी गरज विस्ताराय हांवें सुवार्थ दिता आसतना चड आनी चड फळ पळोवंक म्हजी गरज विस्ताराय सोम्या सोम्या म्हाका तूं आपड आज म्हाका आपड जायना म्हणजे ते रावन वचून दी म्हज्या जिवितांत म्हजे तांव फळ येवं दी म्हणजे तांव सगळ्या संतोश हाडूंक जावची तसली फळां ही चड आनी चड पळोवंक जायशें म्हजी गरज तूं विस्ताराय सोम्या म्हजी गरज तूं विस्ताराय म्हजी एबिलिटी तूं विस्ताराय म्हजे वयलो अभिषेक तूं विस्ताराय सुवार्थेचो अभिषेक तूं म्हजे वयर तूं विस्ताराय तुमच्या बिझनसांत रिलेशन्सांनी विसारी मागीर डिक्लेअर एवरी मॉर्निंग सोम्याच्या नांवान ताच्या सांगत चलत आसतना ताका बियोंक चलत आसतना ताका मान करत आसतना ताका सोदता आसतना एकांत एवरीथिंग मस्ट चेंज सैतानाक आमी आज्ञा दिवंक शकता खंयच्यो आडकडी ते रिलीज करनात ते ताका आमी बांदूंक शकता आनी सांगूंक शकता उक्तें जा आशिर्वादाचें दार उक्तें जा म्हजेचेर म्हूण सांगून सोम्याचे सांगता एकवटांत रावून तिसरे सांगताले मागीर तुजो हात म्हजे सोम्या आसूं दी तुजो हात म्हजे सांगता आसूं हायड मी अंडर युअर विंग्स असं आमी म्हळें म्हणून गायलें सगळे आमच्या काळजांत आनी आमी डिक्लेअर केलें आमी स्टील रावून तूं कोण म्हणलें आमी समजूंक शकता आनी आमचें सांगता तूं आसाय म्हणलें दाखोवन दिवचें तसलें एक प्रेझन्स आमकां जाय सोम्या तुजो हात म्हणटा आसतना कितें तो विसरलो तुजें प्रेझन्स म्हजें सांगता आसूं तुजो हात म्हजें सांगता म्हळ्यार तुजें प्रेझन्स तुजो सांगात म्हाका जाय तुजो सांगात म्हाका धैर्यान उलोवंक करता तुजो सांगात म्हाका धैर्यान मागोवंक करता तुजो सांगात म्हाका धैर्यान वैरीक मुखार रावंक करता आज सोमी सांगूंक आशेता सभेक ताच्या सांगता सगळ्यांक ताका भियेतल्यांक ताच्या उतराक मान दितल्यांक ताच्या उतर धैर्यान सांगतल्यांक ताका अधीन जावंक सांगतल्यांक तो सांगता तूं धैर्यान उबें राव तुवें सांगता हांव आसा जर तूं कॉम्प्रोमायज करताय जाल्यार तेन्ना तुका धैर्य ना पूण तें धैर्य सभेक तें दिवच्या खातीर आमी मागचें जावन आसा तुजो हात म्हजे सोम्यान आसूं दी धैर्यान हांवें सेवा करचे खातीर धैर्यान हांवें तें तुजें प्रवादनाचें उतार म्हाका तूं दिताय जाल्यार तें धैर्यान सांगोवंक धैर्यान पातयेवंक धैर्यान कित्याक तूं म्हजे सांगता आसाय तुवें दिल्लें उतार तें केदींच तें पडोवन वचना म्हणलें उडास दवरून तूं आसल्यार म्हाका पुरो आमी करताले तूं सांबाळताय करी एक म्हजी करी जर ताच्या हातान हांव दिवंक आसा जाल्यार हांव पातयेत उडोवन म्हणलें करताली आनी एक तें यू होल्ड माय एवरी मोमेंट आय बिलीव इन यू हांव तुजेर पातयेता हांव विश्वास कर सोम्या हांव पातयेता तुजे तूं आसल्यार म्हाका पुरो तूं आसल्यार म्हाका पुरो फॉर मावंटाक सोमी सांगता आसतना फॉर मावंट थोडे फावटी फॉर मावंट आमचो अधिकार चलोवचे खातीर मागण्याची विंगड रीती आसा देव आमकां आमी ताचे थंय वाडटलो देव आमकां शिकयता एकच रितीचे मागणे थोडे फावटी पोरांतूंक आसा थोडे फावटी तुका करून मागोवंक आसा थोडे फावटी भावांतान तें डिग्री करूंक आसा थोडे फावटी फॉर्माक आसा चड वस तुजो अधिकाराक आसा हांव मोल घालता तुजो अधिकार तशें म्हणूंक आमकां साध्य जाता तें कशें केन्ना आमी करूंक शकता ताचें प्रेझन्स आमचे सांगता आसता आसता ताचें प्रेझन्स आमचे सांगता आसता आसता ताका घेवन आमी चलता आसतना पयलें म्हळ्यार तूं आमचे सांगता हें नासतना रावशी जाल्यार ही सुवात सोडून वचोंक आमकां दिनाका इट्स नॉट ए जनरल प्रेझन्स सगळ्यांनी तो आसा त्या रितीन म्हजे सांगता स्पेसिफिकली दाखोवन दिवचे बरें फिरणे विशयान कितले उडास काडलेली उलयलेली म्हाका थोडे फावटी पावड म्हज्या विशयान एक ते म्हज्या काळजांत आनी म्हज्या मोतीन ते एक आच्छी घाल्ले म्हणी ते उरलां फिन्नी तो वेतालो ताच्या गोड्याचेर बसोन केन्ना ताका तो एक तो अभिषेक विशेष अभिषेक जाल्या उपरांत विशेष अभिषेक देवाचे
मुखामुखी एक ताका एनकाउंटर जावन देवाच्या आत्म्यान तो बरो तो बोगलता रावय सोम्या म्हाका घेवंक आनी जायना म्हणून सांगून त्या रानांत मागणी करता आसतना आनी ताचे उपरांत ताची सेवा तो गेल्ले कडेन ताचें तें प्रेझन्स तशें तें प्रभाव घालतालें त्या जाग्याचेर तो लागीं पावता आसतना हांगासर तो वॉक रडोवंक सुरू करताले सपोज तो उडपी जावन आमच्या मंगळूर शहरा कुशीन येतालो वंचीत पडबिकरी उतरून तितके मुखार येता आसतना हांगा मंगळूर शहरांत लोक रडोवंक सुरू करता दिव्याचेर पडटा द प्रेझन्स मेक्स अ डिफरन्स ते मॅनिफेस्ट प्रेझन्स आमकां सगळ्यांक तें समजना सगळ्यांक सगळी आशा आसची हांव नेना पूण कोण आशेता देव कसले प्रेझन्स दिवंक शकता वयचें म्हळ्यार तूं आमच्या सांगाता येनासतना रावशी जाल्यार ही सुवात सोडून वचोंक आमकां दिनाका तूं आमच्या सांगाता येनासतना रावशी जाल्यार म्हाका आनी तुज्या लोकांक तुजी कृपा लाभल्या म्हणून कशें करीत जावचें तूं आमचे बराबर आसल्यार हांव आनी तुजी परजा संवसाराच्या सगळ्या लोकांक वेगळी म्हणून कळटले ताचें प्रेझन्स आमकां वेगळी म्हणून दाखोवन दिता वेगळी म्हणून दाखोवन दिता आमच्या उतरांत आमच्या नृत्यांत आमी उलोवच्या रितींत आमी बिझनेस करच्या रितींत देवान आमकां आशिर्वाद करच्या रितींत आमी वेगळी म्हणून देव दाखोवन दिता आनी ते जाल्यार तांच्या सोयेस्परान तांचे खातीर महान कार्य केलां तो तांचे पक्ष नासून झुजता तो तांचे सांगाता वेता तांकां आपणूक आमकां साथ जायना हालेलुया तो जावन आसा जैत दिवचो झुजाय तुजो हात म्हजे सांगाता आसूं दी आनी सोयेस्परान वयलेक म्हळें जें कितें तुवें विचारलें तें हांव करतलो हांवें स्क्रिप्चर रेफरन्स दिवना तें म्हणून Exodus 33, 15 to 17 हांव वाचता आसा ओके Exodus 33, 15 to 17 थंयसर जें कितें तुवें विचारलें तें हांव करतलो कित्याक तुका म्हजी कृपा लाभल्या हांव तुका नांवान वळखता कितें तुवें मागलें तें तुका हांव दिता कितें तुवें मागलें तें तुका हांव दिता So that's why God is challenging us to ask not ordinary prayers. हांगासर कोणाय की देव सांगता जाल्यार हे उतार सांगता आसतना देव तुका सांगता जाल्यार ask not the ordinary prayers केदाळे मागचे न्ही पूण आज एक नोवें मागणें मनशान ते जादयेक हाडिनात तसले भावार्थाच्या दोळ्यांनी तूं माग ताचे कडेन विचार तुजें your prayer determines what you will receive. तुझे मागणे भावार्थाचे मागणे आशेचे मागणे एक्सप्लेन दुसऱ्याने सांगले म्हणल्या खातीर करनाका तूं निजायकी आशेत कितें निजायकी जाबेजा बरी मोईजे बरी एलिया बरी ते सगळे टमसर रावला जाकोबा बरी तूं दिता नसर हांव तुका सोडना ते नीज मागणी तूं रावताय जाल्यार ते डिटर्मिनेशन तुजें तें आसा जाल्यार ते जाल्यार देव तुका दिता when you are serious when you seek me with all your heart तुवें मागलें तें तुका मेळटा लोकांच्या मांजरान सोंत्या अध्यायान वचन आमकां देवान दिल्लें आनी एक वचन तें परत तें सोबी हाडटा आमकां चॅलेंज करचे खातीर अभिषेक आसा म्हणटाय देवाचो प्रेरक म्हजे सगळें आसा म्हणटाय तर असले पुरा जायचे तर आज आमी ताचे कडेन म्हणचें सोम्या आमकां हें पळोवंक जाय फिन्नीक दिल्लें पळोवंक जाय त्या पयल्या शतमान त्या सभेत पेंतेकोस्ताच्या दिसा कितें त्या सभेच्या वयर आपोस्तलांच्या वयर कितें पुरात्व दिलें आनी ताचो परिणाम दिसून आयलो हांगासर आसलो लोक एक्सक्यूज मी 4:18 आमी तें पळयता कितें थंयसर देवाचो प्रेरक म्हजेर आसा कित्या खातीर दुर्बळांक बरी करपाक प्रगट करचे खातीर आनी कितें करूंक बंदीत आसल्याक सुटका दिवचे खातीर ताच्या पयलें He has sent me to heal the broken hearted. ताणें म्हाका धाडला कित्या खातीर मोडलेल्या काळजांक ह्या ब्रोकन हार्टेड बेसान जाल्ल्या काळजांक गायल्ल्या काळजांक तांकां हील करूंक तांकां स्वस्थता दिवंक तांकां घडसोणी दिवंक तांकां गूण करूंक अभिषेक त्या खातीर आनी उपरांत कितें सांगता He has sent to preach deliverance to the captives बंदीवानांक सुटका हांवें ती कितें करूंक प्रकट करूंक बंदीवानांक सुटका जेजूच्या नांवान बंदीवानांक सुटका जायजेस पवित्र मुखांतर बंदीवानांक सुटका जायजेस त्या मात्र अभिषेक आसा म्हणून ते
आज सोन्याकडे संगीत घ्या सोन्या म्हणजे घर विस्तार आहे सोन्या म्हणजे घर विस्तार आहे सोन्या म्हणजे ते अभिषेक असा नाही असा अभिषेक असा म्हणून या मोठा सो अभिषेक म्हाका जाय म्हणजे घर तू विस्तार आहे म्हणजे घर तू विस्तार आहे म्हणजे ते सड आहे म्हणजे कॅपॅसिटी वाढ आहे म्हणजे तुझे तावन घेवंक आणि तुझे तावन ते रिलीज करूंक वाढवंक ते म्हाका साध्य कर तुझ्या सभेत तावन वाढवंक साध्य कर ओके सो ते आमचे मागणे जावन आसा Luke chapter 4, 18 and 19 and कितें सांगितलें की ते जावंक शकता ते recovery of sight to the blind, both spiritually blind and physically blind. So set at liberty them that are bruised. Okay. वस्तू सत्य आसा थंयसर कोंकणीत एक तर स्टायलेन सोडून गेला ताणी कंबायन कर दंसल्याक सोडका बंदीवानाक सोडका म्हज्या बंदीवानाक सोम्या सडय म्हणून सांगून आमी म्हणचे ते जावन आसा ओके सो देखून आमी सोम्या कडेन मागया सोम्या म्हजी घर विस्ताराय वाडोवंक वसोवंक आनी दिवंक तुजो संगत तुजो अभिषेक तुजी संगत ती पळोवच्याक चड आनी चड म्हणजे ते एक समर्पण म्हणजे ते एक सॅक्रिफायस म्हणजे ते एक मागणें म्हणजे ते एक आशा ती आसूंक सोम्या ते नातल्यार ते मेळटा तूं कितलें मागताय तितलें मेळटा जें कितें तुवें मागलें तें तुका दिलां तें तुका मेळटलें ते मेळटा म्हणसर आशिर्वाद करता म्हणसर हांव तुका सोडचो ना ते आमचे मागणे आयच्या दिसा जावं दी आनी नेक्स्ट ताचे सोवती संगत ताणें ताच्या मागण्यांत म्हणची म्हाका वायट रावन राख Isaiah 59 verse 19 अशें सांगता when that's the second part okay Isaiah 59 verse 19 आनी कोंकणींत थंयसर सारकें ना थंयसर कोंकणींत I think it is all together change the meaning कन्नड आनी कोंकणींत कन्नडाचें कॉपी केलां कन्नडान ट्रान्सलेशन समज जावना थंयसर ओके Isaiah 59:19 B second part when the enemy comes in like a flood when the enemy shall come in like a flood the spirit of the Lord shall lift up a standard against him hallelujah कितें म्हणटा थंयसर spirit of the Lord will lift up a standard against him आवरा बरी असं तर्जूम अशें जायते कोंकणींत थंयसर सूख आसा देखून सांगता वादळा बरी दुस्मान मुखार येता आसतना या आवरा बरी flood like a flood when the enemy comes in like a flood आवरा बरी दुस्मान मुखार येत आसतना कितें करता देवाचो आत्मो देवाचो सर्वेस्पराचो आत्मो ताचे विरोध एक बोंदेर उबारता ओके डिक्शनरी मिनींग स्टँडर्डाक बोंदेर म्हणून आसा या कितें थंयसर आसा ताका सरी जाल्ल्या प्रमाणाचे स्टँडर्ड म्हळ्यार ताका ताचो फोर्स कितलो आसा की दुस्मानाक आवरा बरी येता जाल्यार ताका सरी जावन तें आडावंक सतत आसलें ताका नाच केलें उडोवचें आसलें पळयत मग थंयसर एक स्टँडर्ड एक बावटो एक बोंदेर थंयसर एक आडकळ एक ताडेगोडे थंयसर आसा करता म्हणटा देवाचें उदार हालेलुया म्हाका वायटाक हांव राख म्हाका दुस्मनाच्या पासत हांव दुस्मनाच्या शिंत्रेत हांव दुस्मनाच्या हातांत हांव दुस्मनाच्या योजनांत हांव दुस्मनान हाडच्या वायटांत हांव म्हाका तूं राख म्हज्या कुटुंबाक तूं राख ओके सो पवित्र हांव तशें करता म्हणून आमी वाचता साम 91 सांगता जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता तो चड पद्दतीचे सावळेंत वस्ती करता ओके सो थंयसर करेक्शन जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता तो चड पद्दतीचे सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्पराक म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो भरवंसो आनी देव तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आनी मरणांत पिडेंतलो आपल्या पाकांनी तो तुका धांपतलो ताच्या पाकाच्या मदीं तुका आसरो मेळटलो दार आनी गांवाचें ताचें विश्वासीपण रातच्या आकांताची दिसा वेळार उठलेल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना काळोखान भोंवतले बारीचे पिडेक दनपाराचे नाच करतल्या कर्गाक तूं भियोंचो नाय तुजे कुशीक 1000 जण मरून पडटी आनी तुज्या उजवाक 10,000 तरी तुजे साक्षी कसलेच वायट पावचे ना हालेलुया सोम्या आमकां तुज्या सभेक सन्मान कर तुज्या सभेक एक बोंदेर जावन तूंच उबार आमकां तूं उबार तुजें एक ताडेगोडे ते दसऱ्या सैतानान ते हाडच्या संगतीच्या विरोध रावूंक आमकां तूं फावो कर हालेलुया सगळे हांव वाचूंक वचना सो लॉर्ड आमचे मागणे लॉर्ड एनलार्ज माय बॉर्डर्स म्हजे ते प्रदेश म्हजे ती
घट तूं विस्तारा येदोळ मुसर जायनातले तसले कॅपॅसिटी म्हाका तूं दी, तसलो एक अभिषेक म्हाका दी, तसली एक आशा म्हाका दी, तसले एक उर्ब म्हाका दी, तसले तुज्या खातीर एक जळचे तसले एक स्थान घेवंक म्हाका तूं साध्य कर. तूं हांवें पळोवचें बरी, तूं हांवें पळोवचें बरी, शेतां पळोवंक, नाच जावचे रत्ने पळोवंक, वाडोवंक वचोंक आनी दिवंक. दुस्मान म्हजे विरोध उठताना देरान मुखार वचोंक तुजें प्रोटेक्शन म्हाका दी, तुजो अभिषेक म्हाका दी, तुजो सांगात म्हाका दी, म्हजी घड विस्ताराय. आमी आपल्या हांव चिंतता 2 आयतारां पयलें केदार we recently sang that for the Lord is marching on. So रेस्पोर आपल्या सैनाक मुखार व्हरता. ताची महिमा या आमच्या गांवांत पळोवंक मेळटली, ताची महिमा आमी पळोवंक शकतले आमी सगळो. And his glory shall be seen upon this land. So देव करूंक आशेता मोगाचें उत्तेजन करूंक हांव आशेता. ओके, म्हाका चड वेळ ना, त्या वेळार उत्तेजन करूंक हांव आशेता. His glory shall be seen upon this land. His glory shall be seen upon this land. His glory shall be seen upon my Mangalore. His glory shall be seen upon my locality where I am. हांव खंयसर मेटान दवरता, खंयसर हांव दिश्ट दवर मागणी करता, थंयसर ताची महिमा पळोवंक मेळटली. कित्याक ताची महिमा घेवन हांव सोदतलो, ताचो अभिषेक घेवन हांव सोदतलो, ताचो सांगात घेवन हांव सोदतलो, ताचे उतार घेवन हांव सोदतलो. आज तशें सोम्या तशें करूंक म्हजी घड तूं विस्ताराय, म्हजी कॅपॅसिटी तूं विस्ताराय, म्हजो भावार्थ तूं विस्ताराय, म्हजें धैर्य तूं विस्ताराय, तुजें तें कॉन्फिडन्स म्हाका घेवन वचूंक. आनी आखरेचें ताचे मागण्यांत म्हजें हांव दूख आसा जावंक सोडिनाका, दूख आसा जावंक सोडिनाका. लोकांच्या त्या वाक्य भागांत आमी ऑलरेडी पळयलें कितें तो सांगता अभिषेक. दूख आसा करूंक न्ही, दूख आसल्ल्यांक बुजोवंक, दूख आसल्ल्यांक तें काडूंक, घायल्ल्यांक गूण करूंक, सुटका दिवंक, बंदीवानाक सुटका दिवंक. थंयसर संतोश कित्याक बंदीवानाक सुटका मेळटा आसतना तांकां भायर हाडटा आसतना तांकां संतोश जाता, घायल्ल्या काळजाच्यान गूण जातना तांकां संतोश जाता, चैतन्याच्या पासांत आसल्ल्यांक सुटका जातना तांकां संतोश जाता. सो देखून आज ताचे कडेन आमी सांगचें सोम्या एनलार्ज माय बॉर्डर्स, म्हजे बॉर्डर, म्हजी घड तूं विस्ताराय सोम्या, म्हजी घड तूं विस्ताराय. तुवें दिवचें वस्त आसा ताची घड, ताचें माप, त्या मापाक सरी जाल्ली म्हजी घड ती विस्तारून, ताच्या मापाक सरी जावन म्हजी घड ती विस्तारून. सोम्या तशें जावंक तूं साध्य कर. सो वाडोवंक आमचें विजन तें जावन आसा, वाडोवंक वचोंक आनी दिवंक. वाडोवंक जेरुसलेमाच्या सभे बरी, वचोंक खंयच्या सभे बरी, न्यू लायफाची विसरले पहिली बूक लागता इंग्लिश. ग्रो लायक आमचे लिडर्स काल शिकयले सगळे घेऊन शकता. ग्रो लायक जेरुसलेमाची सभा कशी ती वाडली आमी पळयता. 3000 पयल्या दिसा, ताच्या उपरांत 5000 दादले, मागीर दिसान दीस तांच्या मेळीक कुसळून आयलो. सो तसलें वाडवड आमकां पळोवचे खातीर सोम्या आमची घड विस्ताराय. मुन्यांगी सोम्या आमची घड विस्ताराय. आमकां बचाव जावचें पळोवंक जाय. जेरुसलेमांत कशें जाल्लें की त्याच तरेन त्याच मागणे, ताचे ते विशेष मागणे आसले, ताचे ते विशेष एकपट आसलो, तांचे वयर विशेष कृपा आसली. हे सगळें उतरां वचोंक म्हाका मेळना. बायबल स्टडींत आमी आनी कितें पळय, तांचे वयर विशेष कृपा आसली. ते दिताले सॅक्रिफायस कर, ते दैरान रावताले, तांचे नांव अद्भुत आश्चर्य जाली. There are keys to the church growth in the Acts of the Apostles. अद्भुत आश्चर्य जाली, पिढा गुम जाली, सावळे नांव सैत गुम जाले. आणि तशें जाता आसतना सभा वाडली. जेरुसलेमाच्या सभे मदीं आमी वाडोवंक एक सोपान मात म्हूण चिंत येता. देवान आशिर्वाद करत आसतना, देवान मागणें आयकत आसतना सगळे तुजे मागले तें कितें तुवें मागलें तें तुका दिता. अंत्योक्याच्या सभे वरी वचोंक
वसो जेजून सांगलें वसा आनी सगळ्या संवसाराक सुवार्ता प्रगट करा ताणें सांगलें. चॅप्टर 1 वर्स 8 ताणें सांगलें पवित्र तुमचे रेतस तुमी सगळ्यांक साक्ष दिल्या. वसा अंत्योकाची सभा विशयात उलयत आसतना अंत्योकाच्या सभेंत 13व्या अध्यायांत 1 ते 3 आमी पळयता थंयसर सगळे लिडर्स ते सांगता मेळ्ळे मागोवंक अंत्योकाच्या सभेंत. मी देवाच्या आत्म्यान तांकां सांगलें तशें मागणें करता आसतना पावला कडेन बार्नबासा कडेन हांवें खंयची सेवा तांचे खातीर नम्य आहली आसा की त्या सेवेक तुमी दान दिया, रिलीज करा, तांकां धाडया, वसोंक तांकां दान दिया. आमच्या सभेंत आमची सभा एक दादची सभा जावं दी. आमची सभा वेची सभा जावं दी. आमची सभा दादची सभा जावं दी. कोणा वतो म्हाका तुमी धाडून पुरो एक दीस वचून चूक दिन नाही तुझी ताजे कडेन गरज आसा थंयसर देवान आमकां उठयत आसता. आमकां खंयसर देव धाडटा की मागणें करूंक आमी त्या एका रितीन आमी मागणें करता आसतना देव सांगता ताका नम्या येता सेवेक ताका तूं रिलीज कर, चेरीक रिलीज कर म्हणत जाल्यार सोमी एक दीस आमी मागणें करता आसतना चेरीक रिलीज करची ती जबाबदारी आमची. ताचे खातीर मागची, ताच्या सांगता रावची, ताका कितें उणें जायना तरी पळोवची ती जबाबदारी आमची. ताचें नांव मुखार दिसल्यार ताचें नांव काडल्यार तशेंच कोणी सोम्याक सोमी धाडूंक पुरो. गो लायक एंटिओक, गिव लायक मेसिडोनिया. ओके त्या सगळ्या तांणी सॅक्रिफायस करून दिलें, तांणी सॅक्रिफायस करून दिलें. तशें करच्या खातीर देव आमची घड दिसतालो दी आमकां आमचे ते विशेष रितीन देव आमकां आमचे देवता काम करून दी आनी कधी एक साध्य करून दी. कोण दुकान म्हणून घुमतात ती संतोषान गितां गावन लोक तेली सोम्यान सांगलें सगळें ताणें केलें. सोम्यान सांगलेलें सगळें तो करता. आमकां ताचें वागदान जावन आसा. आयजाया 54:2 आनी 3 आमकां ताचें वागदान हें जावन आसा. हांव तें सोदून वचूंक ना पूण देवान ताणेंच तें उलोवन म्हाका दिलें. सो देखून तें वागदान आमी घेवया आनी आमी आमकां समर्पण ताका करया. तूं बरें ताच्या संगीत हालेलुया हालेलुया. हांव पातयेता आनी एक फावटी जाळ गळसो वेळ आयला. आनी एक फावटी जाळ गळसो वेळ आयला. पेद्रूक ताणें सांगलें रातभर मेहनत काड कश्ट काड कितें सुद्दां जालें ना म्हणटा आसतना तो सांगता तुजें तें जाळ मुखार तुमचें तें सगळ्यां. सो आनी एक फावटी जाळ गळसो वेळ आयला आनी तशें करता आसतना आज आमी ताचे खातीर समर्पण दिया. ताणें कितें सांगचें तें आयकया, ताचे कडेन मागया आमी. सोम्या वाडोवंक हांवें कितें करी जाय, हांवें कितें करी जाय, इंडिविज्युअली आमी सर हांवें कितें करी जाय. सोम्या हांवें कितें करी जाय वरच्या खातीर, वेच्या खातीर हांवें कितें करी जाय, दिवच्या खातीर हांवें कितें करी जाय. म्हाका साथ कर. तर तुजी घड आज तूं विस्तराय तुजी कशी करचे खातीर एक आशिर्वाद जावच्या खातीर, दूख दिवच्या खातीर न्ही, म्हाका बुजोवन हाडच्या खातीर, आशिर्वाद जावच्या खातीर. सोम्या म्हाका तूं तुजी घड तूं विस्तराय. आमी मागणी करया. म्हाका सोम्या तुज्या उतरा खातीर तुका आमी अर्थ दिता. तूं हांगासर आमचे कडेन उलयत आसाय. सोम्या आमकां एक सभा जावन तुवें दवरलाय. धैर्यान उबें राव तुज्या नांवा खातीर. तुजें नांव तें वर्तें अधिकाराचें नांव आमच्या सांगाता तुवें दिलां. आई विल बी विथ यू म्हणून तुवें सांगलां. सोम्या आमी तेंचं आशें नांव आनी आमच्या जिविता वरवीं आमच्या साक्षे वरवीं आमच्या उतरा वरवीं आमी करच्या खंयच्याय सत्ते वरवीं तुजो सांगात सोडून आमी आमच्याच मेकळ्या वचनाशें बघा तुवें सांगता बसून आमकां साध्य कर. तुवें सांगतना तुजो ताळो आयकून आमकां साध्य कर. सोम्या तूं आमचें सांगता बाब आमकां आशिर्वाद तूं कर. सोम्या तुजो हात आमच्या सांगाता आसूं एकल्याच्या सांगाता हांगासर. बाबा आमची घड तूं विस्तराय. खंयच्या आमी उडोवून संदेश येता आसतना कितें आमी सांगलां जाल्यार सोम्या तें पळोवन तूं थंयसर तूं आमच्या काळजाक उलोवन सांग तुजें मागणें हांवें आयकलां म्हणून सांग. बाबा ती खात्री मेळो दी तुज्या भुरग्यांक, तुज्या सेवकांक, तुज्या सात्रांक आनी एकल्याक हांगासर आशिल्ल्यांक बाबा काळजाक
काळजात उलय आणि तुझ्या तुका उलो म्हणत असताना घर दिसताना सांगत असताना आशीर्वाद दी म्हणून सांगत असताना आशीर्वाद कर म्हणून सांगत असताना तू दुसऱ्याक दिनातले बरे कर बघा तू तांचे पयस करून म्हाका यूज कर म्हाका आशीर्वाद कर म्हणून सांगत असताना वाईटातले म्हाका राख म्हणून सांगत असताना सम्या तू बळवून तरी तुझ्या लोकां सांगता सभे सांगता आसो आमकां वरत्या रितीन तू साध्य कर या शहरात तुझी महिमा ती फळो मेळटली म्हणून आम्ही तुझे भावार्थ दवरून सांगता सगळ्या या शहरात पळोवन पावतले हांव तुझी महिमा तुका महिमा जावन दी आमच्या सगळ्याच्या जिवितांत आमच्या सुवार्थेत हांव फळ यशे तूं कर सगळें बाबा फळ यशे कर या शहराच्या कोणशात हांव फळ यशे कर सगळ्या बाबा कोंकणी उलोवच्या लोकांच्या मदें घालता हांव फळ यशे कर सगळ्या बाबा कोर्नेलियस बरी समाधान आसा बाबा सोदलेल्या जशें आमकां धाड कोर्नेलियस सोदतालो ताका ताच्या सरशीन तुवें पेद्रोक धाडले सगळ्या हीच जो सोदतालो ताच्या सरशीन तुवें फिलिपाक धाडले लिडिया सोदताले ताच्या सरशीन तुवें सांपावलाक धाडले सगळ्या बाबा सोदतली मस्त जण आसात तांचे सरशीन आमकां तूं धाड आमचे दोळे तूं उक्ते कर शेतां आमकां दाखय कनवळे आमकां दी तुज्या काळीज आमकां दी तूं आमकां धाड सगळ्या आनी धाड आमकां लुवोंक आमकां साध्य कर आमकां दाखोवन दी आमकां वचोंक साध्य कर आमकां दिवंक साध्य कर तुज्या मोहिमे खातीर आनी तुजी सभा ती स्थापन जावचे खातीर सोम्या थंयसर नागी थंयसर वसोंक स्थापन करूंक आमकां साध्य कर हें सर मागता हांव आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान आमेन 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 आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकपण आमचे सोमयेस्त आसूं आज आनी सदांकाळ तो आसूं आमेन